स्पीकर सर, आज ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना सगळ्यात पयलीं हांव आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करता. एक प्रोग्रेसीव आनी एक विजन आशिल्लें बजेट म्हाका दिसता आज हांगा हें केल्लें आसा, दिल्लें आसा आमकां. आनी विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोंय आनी स्वयंपूर्ण गोंय हाजो आदार घेवन हें बजेट केल्लें आसा. ताज्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता. हें करता आसतना ह्या बजेटान म्हणजे एड्युकेशन जावं, स्पोर्ट्स जावं, इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं, नाल्यार हेल्थ फेसिलिटीज जावं, हाजेर चड भर दिल्लो आसा. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या डिटेल सगळ्या हातून वचना, पूण थोडे जे ठळक मुद्दे आसा तांचेरूच वता. वदोळ विरेश उलयता आसतना म्हणपाक लागलो की सगळीं गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन्स लॉसान गेल्या म्हणून. आतां म्हाका खबर ना आतां खंयच्यान डेटा मेळ्ळा म्हणून, पूण आमचे SGPDAच आज स्वयंपूर्ण SGPDA जाल्ले आसा. आज आमकां आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान पयशे घेना. ती हय, सो त्या खातीर म्हाका दिसता हें बजेट एक प्रोग्रेसीव बजेट आसतना खुबश्यो गोश्टी सगळ्यांनी उलयल्ल्यो आसा. आनी तातूंत भितर इन्फ्रास्ट्रक्चराचें उलयता आसतना आज infrastructure project, cruise terminal project, aero tourism जावं, नाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युझियम बांदपाक घेतिल्लो आसा. आनी ते करता आसतना ताजी तरतूद केल्ली आसतना म्हाका मुद्दम ह्या सरकाराक आठवण करून दिसता. आनी प्रायोरिटीचेर मर्दनगड फोर्ट आसा, जो छत्रपती संभाजी महाराजाची करेज आनी ताजें शौर्य, शौर्याची गाथा सांगणारो आनी गोंयच्या स्वतंत्र हातून लढ्यान ताजो म्हत्व कितें आसा हें फुडल्या पिळगेक कळपा खातीर. I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, उलयता आसतना म्हणजे मर्दनगड फोर्ट जो आसा ताजेर दुर्लक्ष करचें न्ही, कित्याक हो जो फोर्ट आसा ही एक लिव्हिंग टेस्टमनी आसा आमच्या गोवन रेव्होल्युशनाचे, आनी ती आमच्या फुडल्या पिळगे पर्यंत पावपाची अत्यंत गरज आसा. आनी छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराज जांणी हो किल्लो बांदिल्लो आसा ताका न्याय दिवपाची तितलीच गरज आसा. आज त्या हाजी अवस्था खूब वायट आसा, पूण हांव सरकारा कडेन मागता, हांव डिमांड्सानूय म्हणटलो आनी एक कॉलिंग एटेन्शनूय म्हणटलो. हांवें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशनूय मूव केलां, तें आयलां जाल्यार चड बरें आसा. पूण आज हें हाजें संवर्धन करप आनी ती सेफगार्ड करप ही आमची सगळ्या फूल हावजाची गरज आसा. आनी त्या खातीर हो एक मुद्दो एक प्रामुख्यान हांव मांडटा. खुबश्यो गोश्टी आज म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पसून ज्यो इतलीं वर्सां जावनाशिल्लीं तितलो भर आज सरकारान आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीच्यानूय दिला. हांव आतां बाकीच्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयता आसतना सगळ्यांकूच न्याय दिल्लो आसा. इवन ऑपोजिशन कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज भरपूर कामां जाल्लीं आसा आनी ते दाखोवन दिता की हो जो सरकार आसा हो सगळ्यांचोच विचार करता, सगळ्यांक फुडें घेवन वचपाचो विचार करता. आनी त्या खातीर कोणेच म्हाका दिसता वायट जाल्या त्यो गोश्टी हायलायट करनासतना बऱ्यो ज्यो गोश्टी जाल्या ताजेरूय थोडो भर दिवचो अशें म्हाका दिसता. हांव थोड्यो गोश्टी अंडरग्रावंड केबलिंग आतां मंत्री गेलो, पूण अंडरग्रावंड केबलिंग आज मोठ्या प्रमाणार आज सगळ्या गोंयभर चालू आसा, म्हज्या वास्कोनूय चालू आसा. हांव मंत्र्या कडेन मागता ताका आनी पयशे दिवन, म्हणजे जेन्ना आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्ना आयसोलेटेड एक सिटी जाल्यार तशें घेनासतना पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीक नाल्यार एटलिस्ट पयल्या 5 वर्सांत एटलिस्ट 60-70% ऑफ the constituency हातून भितर क्लियर जावपा हाज्या खातीर तरतूद आनी मोठ्या प्रमाणार करची अशें हांव मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक, जाणें आमकां एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे आमचो honourable prime minister fit India मुवमेंटाचेर खूब भर दिता आनी ताजे अंतर्गत आमचे तिनूय जे स्टेडियम्स आसा ताजेर अपग्रेडेशनूय चालू आसा आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमकां मल्टीपर्पज हें सरकारान दिल्लो आसा, ताज्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. रोड वायडनींग चालू आसा, कलवर्ट्स हें तें ज्यो गोश्टी केन्नाच एटलिस्ट वास्को भितर जायनाशिल्ल्यो त्यो आज आमकां पळोवपाक मेळटा आनी ताजी तरतूद सरकारान केल्या बद्दल हांव तांचें अभिनंदन करता. Goan human resource development corporation infrastructure development जाता आसतना ह्युमन डेव्हलपमेंट पसून जावप हाजेरूय भर तितलोच आमचो सरकार दिता आनी आनी 4000 जॉब्स ह्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटा थ्रू तयार करून आमचे गोंयकार सेक्युरिटी गार्ड म्हणजे पयलीं आमी तर गव्हर्मेंट तातूंतच तांकां घालताले, पूण प्रायवेट सेक्टरान पसून वचपाचो जो प्रयत्न सरकार करता म्हाका दिसता खरोखरच अभिनंदन करपाचो आसा. कित्याक हातूंत भितर आमच्या भुरग्यांक म्हाका दिसता नोकऱ्यो आज एम्प्लॉयमेंट सगळ्यांक आमी दिवंक शकना, पूण एटलीस्ट मॅक्झिमम लोकांक 4000 सपोज गेले, अशें करून वेगळ्या वेगळ्या भागांसून सपोज गेले, म्हाका दिसता एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंटाच्या प्रॉब्लेमाक आमी थोडे फार आमी टॅकल करूंक शकतले. हें करता आसतना पीडब्ल्यूडी ग्रीन डक्ट तांणी इंट्रोड्यूस केलां, म्हणजे ग्रीन कॉरिडॉर करता आसतना युटिलिटी डक्ट्स सगळ्या कडेन आसची हाजेर भर दिल्लो आसा. आनी हें म्हाका दिसता हो वेवस्थीत प्रोग्राम गोंयभर जालो जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचो भरपूर रेवेन्यू आमी सेव करूंक शकतले. कित्याक आज आमी पळयतात की आज लायटवालो येता एकदां फोडटा, पीडब्ल्यूडी येता आनी एकदां फोडटा, तें जायनासतना युटिलिटी डक्ट जेन्ना आमी म्हणटात this is the best concept. म्हाका दिसता गोंयांत हो टोटली इम्प्लिमेंट जालो जाल्यार ही फोडाफोडी आनी गव्हर्मेंटाचो रेवेन्यू जी लिकेज जाता नाल्यार लॉस जाता तो आमी साल्वार करूंक शकतले. वुमन एम्पावरमेंट आमी सदांच म्हणटा वुमनाक एम्पावरमेंट करपाक तांचें चिंतपा जाय. आज म्हाका दिसता सरकारान तांचे पसून चिंतून वर्किंग वुमन जी आयडीसीन आमचे आसता तांच्या खातीर एक हॉस्टेल म्हणजे 4 कडेन हॉस्टेल पसून उबारपाची एक संकल्पना, बरी संकल्पना, एक out of the box thinking म्हणटा तशें तांणी करपाचें केलां. रेगुलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर्स जो चालू आसा म्हाका दिसता तातूंत थोडो बदल करपाची गरज आसा. खुबशीं अशीं घरां आसा जांकां अजून सेटबॅका खातीर खूब त्रास जाता आनी ती त्या स्किमी भितर येनात, सो तेंय बी थोडो तरतूद करून त्या रुला भितर थोडी तरतूद करून म्हाका दिसता हो केलो जाल्यार हाजे बेनिफीट खुबशे आमच्या गोंयकार भावांक मेळूंक शकता, जाणे करून तोय रिलीफ जातलो. 7 वर्सां वयर म्हाका दिसता ऑनरेबल आमचे मडगांवचे आमदार आनी आमी एक प्रश्न घाल्लो की 7 वर्सां वयर जे टेम्पररी स्टाफ आसा म्युनिसिपालिटीन जे अजून पर्यंत डेली वेजाचेरूच काम करता तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवचो म्हणून, आनी आज ती बी मागणी म्हाका दिसता मान्य ऑलमोस्ट जाल्ली आसा. हांव सरकारा कडेन विनंती करता तांकां जाता तितले बेगिना बेगीन तांकां रेगुलरायज करचें आनी टेम्पररी स्टेटस तरी जाता तितले ह्याच हातून तांणी दिवचो. खुबश्यो गोश्टी जाले स्पीकर सर, हांव चड उलयना, 2-3 गोश्टीच उलयतां. खुबश्यो गोश्टी हेल्थाचेर पसून आमी डे केअर सेंटर जावन आनी 108 एम्बुलन्सीस हाडपाचो प्रयत्न आसा, ताकाय बी खूब यश येत आसा. आनी एनबीसीसी म्हणजे आज खुबशे प्रोजेक्ट्स आमी पीपीपीचेर उलयता आनी तातूंत भितर एनबीसीसीचो इनवॉल्वमेंट इतल्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे वास्कोचो बस स्टँड जो पसून आसा तो एनबीसीसी करता, म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्या भितर ताचो टेंडर जाता आनी ही एक बरी म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या तिजोरेचेर कांयच भर पडनासतना एक प्रोजेक्ट जावन पडटा आनी तातूंत भितर आमकां सरकाराचोय वांटो आमकां मेळटा. हाज्या खातीर म्हाका दिसता आज सरकाराचें आनी मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय. आनी अशें करता आसतना दोनूच हांव मांडटा म्हजे प्रश्न. आज मडगांवची दिंडी आनी लहराई जात्रा ही स्टेट फेस्टिवल आसा, आमचो ऑनरेबल MLA मुरगांवचो ताणें आमचे वास्कोचोय सप्ता होय स्टेट हें जावन म्हणून मागिल्लें, ताजेरूय सरकारान विचार करून फुडल्या टायमार आतां रोखडोच सप्ता येता 30 तारखेर आमचो सप्ता, तुमकां सगळ्यांक इनवायट तर हांव करतलोच, पूण तो सप्ता स्टेट फेस्टिवल जावचो हाजोय आमी एक प्रयत्न करचो. आनी कितें आनी बाकीचे सगळे हांवें सर कवर केले. एकूच लास्ट पॉयंट, एक डॉग बायट केस हांव दोन मंत्र्या कडेन उलयतालो. आज खूब वाडत आसा कुत्र्यांचें प्रमाण, आज इतल्या मोठ्या प्रमाणार वाडलां की आज भायर वता आसतना एक एकदां भंय दिसता, म्हणजे आमची कोणी भुरगीं बी वता आसतना आनी जे व्हिडियोज थोडे व्हायरल जाल्या तातूंत भितर एक एकदां भंय दिसता. मिनिस्टर आपल्या परीन पुराय प्रयत्न करता की स्टरिलायझेशन जो कॅम्प आसा ते तरी मोठ्या प्रमाणार करचे म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की एजन्सीज इनवॉल्व करून, एनजीओज इनवॉल्व करून प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो प्रॉब्लेम सगळ्या कडेन आसा, हो गोंयभर प्रॉब्लेम आसा, सो जाता तितले एजन्सीज इनवॉल्व करून म्हाका दिसता स्टरिलायझेशन हें एक मोठे कॅम्प्स वेगळ्या वेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घेवचे ऑन अ रेगुलर बेसीस, जाणे करून जे पॉप्युलेशन कंट्रोल आमी करपाक पळयता तें जावचें. देव बरें करूं सर.